आतां कशें जालां ही एरिया एक्चुली आमकां लागता म्हणून आमकां हांगा येवंक पडलें। पळयता जाल्यार हो प्लॉट आसा तो MMTCचो आसा आनी थंयसरूय गार्बेज आसलेली, पूण जेन्ना आमच्या सुपरवायझरान सांगलें बाई कोणी उडयली तोय ब्लँक जालो, कित्याक ताकाय खबर ना वा कित्याक ताच्या मागीर आमचें आमी कसो थंय उडयता, पूण ह्या वाटेन कसो पावलो आमकां खबर ना की लास्ट टायमूय अशें जेन्ना आमी जेन्ना चेअरपर्सन जाले तेन्ना थोडे कंप्लेनी येयल्ल्यो पंचायतूय थोडी आसा ते हांगान उडयता म्हणून। मे बी तेंच्यांनी उडयलो काय कोणी उडयलो तो आतां खबर ना, कित्याक आमचे उडोवपाचें आमच्या त्या वाटेन आसा जागो आसा, पूण ह्या फावटी कसो पावलो तो आमकां खबर ना। आनी तो म्हणटा आमचो हो 1.5-2 वर्सां पयलीं, पूण म्हाका फायनल करपाचो तो कोणी उडयलो आनी तो तेजे कंप्लेंट कित्याक येवना कोणी MMTCचे केले जाल्यार कोणी कित्याक करूंक ना कंप्लेंट बाबा हो हांगा डम आसा म्हणून। कित्याक एक्चुली बरें जालें देव बरें करूं म्हणटा, चड कितें व्हडलें जावंक ना, आमची रोखडीच आमची फायर ब्रिगेड येवन हो उजो पालयलो आनी आतां आमची JCB लायल्या आनी आतां ते माती घालून मातशें आमी ते हें करता, बाकी त्या फुडें आनी कांय सरपा जायना म्हणून। गिरीश बाब खंयचे दिसता तुमकां की एखादी गार्बेज कॉन्ट्रॅक्टरान बी हांगा डम केल्लो तुमकां अंदाज आसा? ते प्रॉब्लेम कसो आसता पळय, तूं गार्बेज कॉन्ट्रॅक्टर म्हणजे कशें आमचो मनीस थंय आसा वॉचमॅन आसता तो कोणाक हें करनात, कोणाक भितर घेयना। जेन्ना ती आमची गाडी आसा जाल्यार थंयसर भितर एंट्री आसा नाल्यार ताका एंट्री ना। पूण हांगा कशें लोकांचें कशें लोक आतां कितें रातचे चोरी आनी बिरान उडयता। आमी खूब जाण धरला, इवन तो तान्या हॉटेला कडेन पळया तुमी, तो म्हाजो वॉर्ड आसा, रातचे येता उडयता आनी वयता, मागीर त्रास कोणाक आमकां त्रास, कित्याक लोक मागीर NGO येता आनी मागीर बायट दिता, मागीर आमी काय करना म्हणटे ते लोक करता। पूण हे हितून स्ट्रिक्टली जावपाक जाय। हांवेंय सांगलां बाबा आमच्या वॉर्डान कोणाक सांगलां बाबा कोणाची गाडी येयली आनी ते माती बिती उडयली कितें जाल्यार तुमी आमकां नंबर दिया, कित्याक आमी तेजी कंप्लेन करूंक शकता। रातचे उडयता आमकां कांयच कळना म्हणून इतलेंच सांगता बाबा फाल्यां कोणी हांगा येता खंयच्या वॉर्डान कोणी उडयता जाल्यार तुमी आमकां मोबायल नंबर दिया, वील टेक एक्शन। फुडलो स्टेप तुमचो कितें आसतलो हाजे बद्दल? स्टेप म्हणल्यार सोमार हांव पळयतलो बाबा कोण उडयला, कशें आसलो, केन्नाचो आमचो आसा काय कोणी उडयला दुसऱ्यान ते पयलीं फायनल करपाक जाय, कित्याक फस्ट कोणाक ब्लेम करून फायदो काय ना। कितले वर्साचो आसा तोय सोदून काडचो, तोय सोदून काडूंक पडटलो, कित्याक आतां आमी चेअरपर्सन म्हणल्यार ते आमची जबाबदारी आसा। पळय गेल्या वर्सा सुद्दां असोच सेम एक इन्सिडंट जाल्लो कितें आनी उजो पेटलेलो आनी तो उजो पालोवपाक कितलेशे म्हयने लागले आनी पालोवंक ना तो। आनी हे जे टॉक्सीक गॅसीस आहा ते ह्या मुर्मुगांवच्या लोकांनी ब्रीथ केले आनी आयज सुद्दां आमची म्युनिसिपालिटी जागी जायना, प्रिकॉशनरी मेजर्स कांय ना, प्लॅनिंग कांय ना। कित्याक जाता तर म्युनिसिपालिटी वर्कर्स आहा न्हू, कितें तांकां बाबड्यांक पेमेंट टायम टू टायम मेळना म्हणून ते बाबडे सारकें काम करनासतले कितें। आनी एक्चुली दीस इज अ सिरियस मॅटर। मुर्मुगांवान मेन प्रॉब्लम कोल आनी सेकंड प्रॉब्लम गार्बेज। आतां ही गार्बेज हँडलिंग हेंचे कडेन जायना। तुमकां खबर आसतलें कितले चेअरपर्सन येयले आनी कितले चेअरपर्सन गेले, कोट्यांनी पयशे मोडले तेंच्यांनी ह्या गार्बेज डंपिंग यार्डाचेर। हिशोब आनी कोत ना आनी विचारीत जाल्यार तेंचे कडेन हिशोब ना थंयसर। RTI सुद्दां मागली जाल्यार हिशोब मेळना कितें। आयज परत हांगा उजो लागलो आनी उजो इतलो पेटलेलो, फायर डिपार्टमेंटाक हांव वालर दिता, विदीन 15 मिनिट्स ते हांगासर पावले। हांगासर एक लोकल कोणी फोन केलो ताका, 15 मिनटां भितून पावून तेंच्यांनी तो उजो पालयला। आतां जस्ट खबर जाला आनी आतां हे म्युनिसिपालिटीचे एवढे वर्कर्स आहा ते मशिनान ती माती घालून ते आतां पालोवपाक ट्राय करता। हे सेम सिच्युएशन लास्ट टायम क्रिएट जाल्लेलें आनी रातचे बिच्चे बीन जर जाले सपोज सगळें पेटोवन वयतलें मरे, कोणाक पडोवन गेला। आयज जेन्ना गार्बेज हँडलिंग तुमी जर करतात न्हू, ती गार्बेज हँडलिंग कवर जावपाक जाय सगळी, अशी ओपन हँडलिंग करपाक जायना। हे पोल्युशन कित्याक खावपाचें रे आमी? तुमच्या नेग्लिजन्सा खातीर हे कित्याक खावपाचें? म्हाका एक सांग, जेचे कडेन ही मिनिस्ट्री आहा न्हू, तुमकां फंड्स येना रे, फंड्स येना, म्युनिसिपालिटी कडेन पयशे ना जाल्यार हांव सगळ्या कावन्सिलरांचें रेजिग्नेशन मागता। कितें रे, चेअरपर्सनाचें रेजिग्नेशन मागता, तुमचे कडेन हँडल जायना जाल्यार। हे उट सूट आमी कित्याक बेर करपाचें? आतां हो जो धुंवर आहा, हे जे टॉक्सीक गॅसीस आहा, ल्हान भुरगीं आमची ब्रीथ करतलीं, खंयच ना म्हटल्यार म्हयनोभर लागतलो एका पालोवपाक। कित्याक गेल्या फावटी 6 म्हयने लागले, 6 म्हयने मायज। गेल्या फावटी पावस जेन्ना येयला न्हू तेन्ना ते पालवला, कितें ताका पालोवपाक हेंचे कडेन जावंक ना आनी हो धुंवर आयज सगळे सडेकार ब्रीथ करतले। सो हे नेग्लिजन्स कोणा खातीर? हे नेग्लिजन्स आयज हे जे पॉलिटिशियन आहा तेंचो लक्ष ना, कित्याक ते खंय बिजी आहा ते आमकां खबर ना, म्युनिसिपालिटीचो लक्ष ना, कोणाचे पडोवन गेले ना। आनी आमचे असले एक्टिविस्ट जेन्ना उलयतात तेन्ना मागीर तांकां वायट दिसता आनी आमकां टार्गेट करतात मागीर। सो आयज काळाची गरज आसा, चेअरपर्सनान दोळे उगडपाची, मुर्मुगांवच्या आमदारान परत दोळे उगडपाची, कित्याक हांगा येतले तुमी आनी एक्सक्युजीस दितले, हे जावंक ना ते जावंक ना, हे आमची मिस्टेक न्हू, तेंची मिस्टेक न्हू, आमी सोल्युशन काडटले। कसलें सोल्युशन? कपलाचें सोल्युशन। आयज ही परिस्थिती तुम्ही पळोवपाक शकता, ते भितून आतां सोरोप सुद्दां आसलेले,
कितें सो आयज हे टोटल नेग्लिजन्स जाना मुर्मुगांव म्युनिसिपालिटीचे आनी हेंच्या नेग्लिजन्सा खातीर परत परत हांगा उजो लागता 1 वरस लागना प्लॅनिंग करपाक गेल्या फावटी लागलेलो तुम्ही मदीं प्लॅनिंग करून सगळें सिस्टमॅटीक हँडल करपाक शकताले पूण तुमचे कडेन मुर्मुगांवान गार्बेज हँडल करपाक आख्ख्या मुर्मुगांव तालुकाची गार्बेज हांगासर येता ती हँडल करपाक तुमचे कडेन प्लॅनिंग ना आनी प्लॅनिंग ना म्हणून ही परिस्थिती देव बरें करूं ते